सो नमस्कार. आताच एक हांवें व्हिडिओ लायव्ह केल्लो आनी तो म्हणजे रस्त्याची खडी जी काडटा हेका लागून लायव्ह केल्लो. आतां परत हेजेर व्हिडिओ करपाचें कारण कितें जालें हें आयज हांव जी आमची गोंयची जनता आसा आनी तशेंच आमचे सावड्ड्या पंचायत एरियेचे लोक आसा तेंच्या मेरेन एक मॅसेज दिवपाक सोदतां. आनी जे कन्सर्न डिपार्टमेंट आसतले तेकाय हांव हो व्हिडिओ आतां हो हायलायट केल्या उपरांत हांव धाडटलो. कित्याक जेन्ना हांव ही खडी काडटा म्हणून हांगसर हांव जेन्ना हांगसर भोंवपाक लागलो, खडी काडटा ती पळोवपाक लागलो, व्हिडिओ केलो आनी हांव चलत तसो येतना म्हाजें एक लक्ष जें आसा हें एक सायडीन जें आमचें हेजेर पडलें. कित्याचेर तें आतां तुमीच पळयात. जे आमचे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे लायटीचे खांबे हे तुमी पळयतात, हे तुमकां खांबे दिसून येता आनी हे सारके नीव खांबे, हे पोन्ने बीन खांबे न्हू, हे सामके नीव खांबे आनी हे कशा परिस्थितीन आसात हे आयज म्हाका दिश्टी पडले हांगसर. कशा परिस्थितीन हे आयज तुमकां हांव दाखयतां. हो पळय, हो एक खांबो हो सारको एकदम मातयेन गेल्लो आसा. दुसरो पळय हो 3, 4, 5, 6, 7 खांबे सुमार हे पळय हांगाच दिसता. आनी ते खांबे अशा कंडिशनान आसा हे केन्ना दवरलेले ते खबर ना. तेजेर पळय ह्यो आतां मालाच्यो ह्यो जो वेस्ट मटेरियल जे घरां कोणाची रिपेर केली जावं आनी कितें, ही माती जी आसा ही मातयेक भितर फातर आसा, तशें वेगळे वेगळे वस्तू आसा, नळ्याचे कुडके आसा आनी ह्यो ट्रिपी ज्यो आसा मातयेच्यो ट्रिपी हाडल्यात आनी पळय ह्यो ह्या खांब्यांचेर उडयल्ले आसात. आनी हे खांबे सारके हे पळय तुमी पळयता हे नीव खांबे. सो हो पयसो कोणाचो? हे जे गव्हर्मेंट जे आसा आमचे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक हांव विचारपाक सोदतां, हो पयसो जो आसा हो कोणाचो? हो आमच्या गरीब जनता जी आसा, प्रत्येक वस्तूचेर टॅक्स आसा, ह्या टॅक्स पेयरांचो पयसो. बिस्किटेचो पुडो सुद्दां एक घेतलो जाल्यार तेजेर एक अमकोच टॅक्स आसता. त्या टॅक्स पेयरांचो ह्या पयशाचे खांबे आयज तुमी पळयतात. हे खांबे जे आसा हे केन्ना घातलेले हे कांयच खबर ना. आतां हांव हांगसर रावल्लो म्हणून हे खांबे दिसून येयले. सो एक तरी खांबो सारको मातयेन भितर आसा. सो पळयात, हो आतां हांव तुमकां माती ओडून दाखयतां. सो पळयात, हो एक खांबो सारको मातयेन भितर. बाकी तश्योच तेजेर सगळो वेस्ट मटेरियल जें आसा, कसल्यो कसल्यो ट्रिपी ज्यो आसा ह्यो सगळ्यो तेजेर हाडून हांगसर वतयल्ले आसा. आनी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट हें कितें पळयतात? हे खांबे आसा म्हणून खबर तरी आसा म्हणून कांयच खबर ना. सो मागता इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटा कडेन हे खांबे जे आसा ही माती काडून हे बरे नीव खांबे आसा, हे नीव खांबे जे आसा हे काडून खंय तेंचे जर यूज आसा जाल्यार खंय तो यूज करचो. हो पयसो जो आसा तो आमचो टॅक्स पेयर जे लोक आसा, हे आमची गोंयची जी गरीब जनता जी आसा हेंचे जावन आसा हो पयसो जे आसा ते. एक सादो बिस्किटे पुडो घेतलो जाल्यार सुद्दां तेजेर एक अमको टॅक्स आसता. मुद्दम पळयात तुमी, 5 रुपयाचो सुद्दां बिस्किटे पुडो जाल्यार तेजे टॅक्स आसा. ते लोकांचे पयशांचे हो माल आसा. सो तुमी पळयतात खांबे सारके एकदम मातयेन सारके पॅक जाल्ले आसा आनी तेजेर लोक हाडून माती घालीत आसा. सो मागता जे आमचे ह्या सायडीचे जे सावड्ड्या पंचायत एरियेक जे आमचे इलेक्ट्रिसिटीचे जे AE आसतले तेंचे कडेन मागता की हे खांबे जे आसा हे बेगिना बेगीन हांगचे काडून तेंचे बरो खंय यूज करचो. खंय जरी घालपाचे जाल्यार घालचे, नाल्यार ते हांगा अशें पाड करून उडोवचे न्हू. थँक्यू.